मोगाच्या नांवान आजकालची भुरगीं कितेंय करूं शकता. आतां हेच उदाहरण घ्या. एका चलयेन चक्क आपल्या फ्रेंडाचेर रेप केस घाल्ली कारण ताका ताजे कडेन लग्न जावपाचो आशिल्लो. फूल बातमी हांव तुमकां आतां एक्सप्लेन करून सांगता. जून 2025 एका बापायन वाळपय पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट केली की ताचे चली हॉकी प्रॅक्टिसे नंतर गायब जाला. पुलिसांनी इन्व्हेस्टिगेशन सुरू केलें आनी तांकां अशें कळ्ळें की ते चली आनी ताजो फ्रेंड 19 वर्साचो भुरगो उत्तर प्रदेश हांगा आसा. तांच्यांनी रोखडोच तांकां वचून धरून हाडलो. मागीर त्या चल्याचेर रेप केस घाली त्या चलयेन. कोर्टान जेन्ना केस पावली तेन्ना त्या चलयेन यू टर्न मारलो आनी सांगलें की आपल्याचेर रेप बी कांय जावंक ना आनी आपूण अशें मुद्दाम फेक स्टेटमेंट दिलो कारण आपल्याक त्या चल्या कडेन लग्न जावपाचें आशिल्लें. ताणें कोर्टाक एक्सप्लेन केलें की जेन्ना ती गोंयच्यान धांवून गेली तेन्ना ती अहमदाबाद हांगा गेली आनी थंय एका देवळान वचून तांच्यांनी लग्नय केलें. ताज्या मागीर तांच्यांनी घरा फोन मारून आपल्या पेरंट्सांक सांगलें की आमी परती येवपाना म्हणून. कोर्टान हें सगळें आयकून घेतलें आनी बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ एविडन्स ऑफ रेप त्या चल्याचेर जी केस आशिल्ली ती डिसमीस केली. तुमकां ह्या सगळ्या बातमीचेर कितें दिसता मुद्दाम आमकां कमेंट मारून कळयात. तोपर्यंत पळयत रावा इन गोवा 24 तास.